आज आमचो प्रोग्राम आसलो ट्री प्लांटेशन. जेन्ना म्हाका हांचो फोन येयलो ट्रॅवलिंग डम आमचो बाब विशाल रावले आनी तालुला डिसिल्वा ती ग्रूप ऑफ पेरंट्स आनी स्टुडंट तेंक घेवन कुर्चरी येता म्हणून तांकां ट्रेडिशनल मेथड एग्रीकल्चर पळोवपा जाय म्हण तांकां मागीर सांगलें कुर्चरी आमचे थोडे काबार जायत येयलां पूण एक थोडे आसतलो म्हणटकच हांवें एक फार्मरा रिक्वेस्ट केलें बाबा अरविंद. तेणें आमकां थोडो प्लेस हें करून दिले. मुगे शेत तें कंप्लीट जालां, मुखार पडटा. तेणें हेल्प केला तेगे बायलेन भुरग्यांनी तेणें हेल्प केला आनी तीं हिंगा एन्जॉय जालें येवन हीं भुरगीं सगळीं. म्हाकाय बरें दिसलें ह्या भुरग्यां पळोवन. हे भाशेन सगल्यांनी अशें करून भुरग्यां मुखार वचपा जाय आनी तेणें फायदो काडपा जाय हेजो. बरोबर. पयलीं आमी आमचे लायब्ररीक झाडां रोयलें, त्या भुरग्यांकूय घेवन रोयलें आनी ते हांवें आतां क्लस्टर एस्टीम केल्या गोवा पेरा एग्रोबायोडायवर्सिटी क्लब म्हूण. तितून म्हाका ते मुगले थोडे मेंबर येयले लायक बाबा लेस्ली पेरेरा कावेलसी, बाबा कार्मेलीत आंध्राद फ्रॉम नुवें आनी बाबा कारिदाद तो कुरगुणी हाडी शेतकार. पूण म्हाका आयज सपोर्ट केलो तेणें हें करपाक म्हणटकच हांव तेंकां काळजां सावन देव बरें कर म्हणटा. चड करून बाय तालुला सिल्वा आनी बाब विशाल रावले ते येवन आमगे हो प्रोग्राम सोबयल म्हण. आनी हांवूय तीन वर्सां एक्टीव हितून नासलो पूण आतां हांवें हें करपाक घेतलां. हो बांद सगळो मुगेलो, तें शेत मुगेलें आनी तें हांव आतां हें करूंक वता. तें आतां कम्युनिटी फार्मींग म्हणटाय पूण तें आतां कम्युनिटी हेची आतां सगळें इंडिविज्युअल करूंक पडटा. जेन्ना कम्युनिटी नांवान केलें जाल्यार तेका हें आसना वेल्यू. पूण तें गोवोरमेंट आपणाक आनी कितें सांगता क्लब कर, कोणें कर, तें कर तशें करून. पूण आमकां तें मेळना. पूण इंडिविज्युअलान करूंक पडटा. जाय तशें कोत्ता जाल्यार जायते भाशेन प्रिजर्व कन्जर्व करपा जाता. पूण तेंगे अमके भाशेन करपा जाय म्हणटा. तें करूंक गेलें जाल्यार आमगे ट्रेडिशनल हें उरना. तेंकां जाय तशें करून करूंक पडटा. तें फायदो कॉर्पोरेटान जाता. आमकां ट्रेडिशनल बीन सांबाळपा मेळना. आतां आमकां लुकसाण करून आमी तें सांबाळटाय तेजें इकॉनॉमीक हें ना, फायदो ना ते भाशेन. पूण आमी तें सांबाळूंक जाय म्हूण सांगताय. आतां तें क्लायमेट चेंज कोणें हें तें म्हणटाय तेजेर ते आयटम आमगे सांबाळपा जाय. आनी आयज देखून हांव सारेंय घायना आनी हेंय घायना. कितें म्हणटाय तें कॅमिकल घायना. ऑर्गेनीक नॅचरल फार्म हें आमगे तें चलत तें माड मुगे तें आहाय ते भाशेन. आनी एक इंटिग्रेटेड फार्माक गेल्ले तेजे खबर सांगत. मागीर आमी हिंगा जात्रे आमी इंटिग्रेटेड फार्माक गेले. बाब जोकीम बोर्जीस तेणें कुट्टर बरें फार्म केलां, धाकटें केलां पूण बरें केलां. आनी त्या बाबा फॅमिली फार्मींग म्हणल्या भशेन जाता. तेणें केलां आनी बरें आहा. थिंगाय त्या भुरग्या आलोर म्हणपा बाब जोकीम म्हणटाय ते हें केलें तेणें हार्डवर्क केलें आयज हें दीस पडटा सगळें. आनी मागीर हांडी उरसाको ती मागीर हांडी फुरसाक वचपाय. हांडी फुरसाक आमी पयलीं कोत्ताले पूण तें हे पाटी मातशें लेट गेलां. तें फादर जॉर्ज कोते तें आमी थिंगा मॅकनायज ट्रान्सप्लांटेशन दाखोवपाक गेल्लें. तें थिंगा दाखोवपा मेळना कित्याक आयज फादर बेतालबाती आहा मायणा थिंगा हांडी फुरसाक तो 8 तारखेर पावतलो. म्हणटकच मॅकनायज फार्मींग आमी थिंगा दाखोवपाक वताले आनी हें ट्रेडिशनल हें हातीन रोंपताय. आनी हें तोड्यान कुर्तरी आंगडी तोडें हें तोड्यां रोंपयलें तें दाखयलें तेंकां आयज. हे प्रोग्राम करपाक आमकां आतां हांवें लीड घेता जें JSF एग्रोबायोडायवर्सिटी मुगे हें आहा तें हांव मुगे हेजें कोत्ता. आनी दुसरें म्हाका गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड ते सपोर्ट केला. चोडूय झाडां तेणी दिलें म्हाका आनी हें कोत्ता.